दनपार अडेच जाली. हो पिसावलेलो सामको मनशान नाशिल्लो म्हणटा तो मदांध असो बेशिस्त बेजबाबदार मॉन्सून. ह्या मॉन्सुनाक लागून ह्या वर्सा 25 जूनाक हें असलें कडक वत पडलां. हाका कितें म्हणपाचें? 25 जूनाक जेन्ना घोग्यांनी पावस पडपाक जाय दनपारां अडेचांक, त्या वेळाचेर आमी पळयतात चकचकीत करकरीत सारकें उनउनीत चुरचुरीत अशा तरेचें वत हें आतां म्हापशान पडलां. आनी मळबान अशेंच म्हणजे पावस नासता तेन्ना मार्च एप्रिलांत कुपां येता तशीं कुपां आयल्यां. हांकां कांय पडिल्लेंच ना की गोंयची आतां जी 50% वयर डेफिसीट आहा उदकाची ती भरून काडपाक जाय. अशें ह्या पावसाक पिशाक हाका खंय तरी कोविडाची बाधा जाल्लीशी दिसता वाटेर म्हाका. हें दनपारचें वत म्हापशेचें अडेचाचें 25 जूनाचें.